सुरुवात एक गीत घेऊया, नंबर A10. देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मोदल्या फावो कोणाक फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतोर कानार पडोत साल्याची वो कोणू चुरो खाशायांका जिवी कोचाक आयज देव आमचो उलोयतलो खाशा आमकां जिवी कोचाक आयज देव आमचो उलोयतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज पवित्र सोबा भाग्योन जाकोबाची परब समोर उमता. भाग्योन जाकोब दोरदूत रोक साक्षी जेजूक चिटकून तो रावलो. ताची देख आमी घेवया आनी आमचो भावार्थ ओखण करूंक ह्या मिसांत आतां वांटो घेवया. दिनवाशी काळजान हे मिसाचें बलिदान आतां आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगलीं पातकी देव आमकां सोयेक दिता आमची पातकां उळकूंक. दर दिसा आमच्या चिंतनांनी आमी देवाक दुखयता. आमच्या पेल्याचेर आड आमी पातक कोत्ता. राग घेवन आमी आमचें जिवीत जियेता. तर ह्या वेळार आमच्या सगल्या पातकांची आमी दूख धरया, बोगसणें मागुया आनी व्हडल्यान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करा म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. दोनया देवाची तुस्त आमी करुया आनी मोहिमा म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया
सोर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करतांव, आमी तुका दिन वाचतांव, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेलये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासणाच्या देवा, आपल्या रोगताची मोर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुज्या दोन दुतान भितरलो पयलो भाग्योन जाकोबाक तुवें विंचलोय. ताचे साक्षे वरवीं लोजे आनी भिरांती विणे भावार्थ पोरगोट उच्चारूंक आमकां धीर मेळूं. आनी ताचे विणवणेन सगली पवित्र सभा शांतीन आनी सवस्थायेन तुजी चाकरी करूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कुरिंदकाराक बरयलोलें दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, असली व्हडती पदवी देवासून येता आनी आमचे तावन उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हे भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरतांव. सगळ्या जिन्साच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसतांव, पूण चेपन पडनाव. आमी गोंदळाक सांपडटांव, पूण निराशी जायनाव. पिडापीड भोगतांव, पूण ओसाड पडनाव. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडीन व्हरतांव. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडीन उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मोन्नाचे आदीन करीत आसा. हे भाशेन मरण आमचें सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सत मारलें देखून हांव उलयलों. अशें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणें भावार्थाचें मन आसून आमी सत मानतांव देखून आमी उलयतांव. आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला, तोच आमकां जेजू बरोबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सोशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कुडपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडोवं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुकानी वोमतात तीं गायनां गावन करतात लुवणी. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं ओजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. हय, व्हड व्हड ओजापां सर्वेस्परान
आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगोटली. जोबाब रोडण्या दुखांनी वोमतात ती, गायनां गावून करतात लोणी. जशे नेगेबांद उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुखांनी वोमतात ती, गायनां गावन करतात लोणी. जोबाब रोडण्या दुखांनी वोमतात ती, गायनां गावून करतात लोणी. वेता वेता दुखा बरीत चोल्ली, हातांत घेवन वोमचे बी. येता येता गितां गावन आयली, माथ्यार मारून कोणसांचे भोरे. जोबाब रोडण्या दुखांनी वोमतात ती, गायनां गावून करतात लोणी. उद्गार Zoe, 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 sorvespora. Zoe, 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 sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Zoe, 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 sorvespora. Zoe, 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 sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. Zoe, sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेबेदेवाच्या पुतांची आवय जेजू सोरशी आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यांत बसोवंक लाय. जेजून परतिपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांव पियेतलों त्या पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत? तांणी म्हणलें, होय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बोगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर तिडले, पूण जेजून तांकां आपणा सोरशीं आपोवन हाडून सांगलें, ऑन भावार्थ्या मोदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मोदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मोदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मोदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत येरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बोगोर येरांची चाकरी करून आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक दीस एक टिचर आपल्या क्लासींतल्या भुरग्यां लागीं एक विचार कोत्ता, प्रश्न कोत्ता. Who was the first person to land on moon?
चोंद्रिमाचेर पयलेच पावट कोणें पांवो दवरलेलो. आनी सगळीं भुरगीं आपलो हात वयर उबारतात आनी म्हणटात, नील आर्मस्ट्रॉंग. टिचर खुशाल जाता. टिचरान एक प्रश्न कोत्ता, हू वॉज द सेकंड पर्सन टू लँड ऑन द मून? सगळीं भुरगीं एकामेकाक पळयतात. ती म्हणटात, टिचर आमकां खबर ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, द वर्ल्ड रेकग्नायझीस ओन्ली द फर्स्ट पर्सन, नॉट द लास्ट. जो कोण उंचल्या आनी पयल्या पावंड्यार आसता, संवसार ताका सलाम कोत्ता, नोमान कोत्ता. हो समाज आमकां सगल्यांक एके स्पर्धेंत घालता. देर इज अ रेस, देर इज अ क्रेज टू बिकम फर्स्ट. आनी देखूनच जेन्ना आमी टी व्ही पळयता, जायते कमर्शियल एड्स आसतात. उदाहरण दिवपाक, फॉर एग्जाम्पल, बॉर्नविटा, तयारी जीत की. एक आवय आपल्या भुरग्याक रेसीक धांवडायता. एक आवय आपल्या भुरग्याक स्विमींग करूंक शिकयता. एक आवय आपल्या भुरग्याक खेळोंक शिकयता. टू विन, टू कम फर्स्ट. मोगाच्या भाव भयणीनो, the ideas of the world are always in contrast with the ideas of Jesus Christ. अशें हांव कित्याक म्हणटा? कारण आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, जुआंव आनी जाकोब हांची आवय जेजू सोरशीं येता आनी जेजू लागीं मागता, म्हज्या पुतांक तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसय म्हणून. ती कितें मागताली तिकाच खबर नासली. कारण the ideas are imprinted on our mind by the world. The ideas of the world are limited, but the ideas of Jesus Christ supersede the ideas of the world. जेजू जाकोबाक आनी जुआंवाक न्हयच फकत आपल्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोंक सोदतालो, पूण तो आपल्या काळजांत तांकां एक जागो दिवंक सोदतालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूक चिटकून रावता, तेन्ना देवाची येवजण आमकां दाखोवळ जाता. जाकोब जेजूक चिटकून रावलो. देवाची येवजण ताणें मानून घेतली. रोक्त साक्षी तो जालो. एके भाशेन जेन्ना जेजू ताका काल्स दिता, तो त्या काल्सींतलें रगत पियेता आनी जेजूक साक्ष दिवपाक तो आपलेंच रगत वारोयता. ल्हानवीक तो जाता, चाकोर तो जाता, सेवक तो जाता, आपलो जीव ओगडायता आनी अशें करून जेजूच्या काळजांत एक जागो जोडून घेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज काल आमी पळयता कॉम्पिटिशन, कंपॅरिजन. आमच्या भुरग्यांक दुसऱ्या भुरग्यां लागीं सोर करप हें स्कॉलांनी, कॉलेजींनी आनी आतां आमच्या फामिलीनूय रिगलां. एक भाव दुसऱ्या भावाकून चड ओदीक व्हडलो जावंक सोदता. एक भाव दुसऱ्या भावा परस ओदीक गिरेस्त जावंक सोदता. हांव सदांच म्हणटा, इफ यू वॉन्ट टू बी द बेस्ट, in order to get pleasure from the failures of others, it is not success, it is sickness. आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, तशें तुमचें मोदें जावचें न्हय. जो कोण व्हडलो जावंक सोदता तो सेवक जावचो. जो कोण पयलो जावंक सोदता तो चाकर जावचो. तर ह्या जेजूच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया आनी समजून घेवया की आमी एक मातयेचें आयदन म्हणून सेवे चाकरेचें मौन आमच्या भितर घालुया आनी पेल्याची सेवा करूंक देवाची कृपा ह्या मेसांतल्यान आयज आमी मागुया. आमेन.
दाना तयारी वेळार गीत घेवया नंबर C24. C24. मातेचे भांगार करू शोकताय तूं एकाच उतरान मातीतून आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्यान दोयाळ बापा भोक्ती पोडान किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वोमतां आमचे वरदान तुका वोमतां आमचे वरदान दोयाळ बापा भोक्ती पोडान किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वोमतां आमचे वरदान तुका वोमतां आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, सोम्या जेजून आपल्या कोश्टा मरणाची काल्स सगल्या दोन दुतां भितर बागयोन जाकोबाक पयली पिवंक दिली. त्याच सोम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रोगता स्नानाचो उगडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पितां. ताचे वरवीं सगलीं आमची पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बोल दी. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी दी सर्वेस्पराथाय उबातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देहेन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवल्या तुजो हीण तूं कदींच सांडिनाय, पूण बागयोन दोन दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान ओन सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. ओन सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो घोट परगोटुया. Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu nowian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन दोर्न तुता, संत आंतोन, संत पाद्रे पियो, आसिसीचो सा फ्रांसीस आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागोंक लायला. जायतीं आमची भाव भयणां निराशी जाल्यांत. जायतीं हॉस्पिटलांनी आसात आनी कितलींशींच तांची सोयरीं दायरीं हॉस्पिटला भायर आसात, रावतात आपणाची घरचीं बरीं जावन परत घरा येतलीं म्हणून. आयज खेद भाशेन तांचे पासत आमी मागुया, देवान सगल्यांक राखल्या पुरो म्हणून. जेजून शिकयलें प्रार्थन भावार्थान आतां व्हडल्यान आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतलीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें आनी आयज आमकां जोण एकल्याक म्हणटा, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
आमेन. सोम्याची शांती सदांच तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपुयल्या ती सोगली सुभागी. सोम्या तुमी भितर येवचें म्हूण म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमया वेळार गीत घेवया नंबर D15. D15. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनीक जशें उदक. उज्या देव्याक बोल भिजलेचें, यंत्राक चलोवंक बळ उबेचें. उज्या देव्याक बोल भिजलेचें, यंत्राक चलोवंक बळ उबेचें. तुजे बोगोर मागना जिवीत, ना बोल जेजू आनी पदवी. तुजे बोगोर मागना जिवीत, ना बोल जेजू आनी पदवी. मोगाळा जेजू, आमचे मोदें तूं हाजीर आसाय. उंड्या रुपान आमच्या काळजांनी तूं येताय. पूण ह्या वेळार आमच्यांनी तुका उंड्या रुपान उंड्या सोऱ्या रुपान घेवंक जायना. तोरूय पूण आत्मीक वाटेन तरी आमच्या काळजांनी ये म्हूण आमी प्रार्थून मागता. मोगाळा जेजू, आमचेर आनी आमच्या घोराब्याचेर, आमच्या वावराचेर, भुरग्यां बाळांचेर आनी सोमेस्त आमच्या बाबा भयणींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान सगल्यांक फायदो जावं दी, सगल्यांक बरेंपण मेळूं दी. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, तुज्या दोन दुताची परब समारंभून ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला. बागयोन जाकोबा भाशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कोश्टांच्या कालसींतलें पिवन स्वर्गार जेजूचे मोहिमेचे वांटेली आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आयज केद भाशेन फादर रॉनी आनी अनूप तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. ते आयज हांगसर आयले आमचे शांती निवासान हे मिसाचें रेकॉर्डिंग करपाक. केद भाशेन तांच्या मिसावाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच परी कोयराक आदार दितले आमच्या फादर सेविलाक, फादर एल्डनाक,
ब्रदर जॉयल आनी ब्रदर मायरस तुमकांय देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. मिसाची भेट सोंपली. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. साऊदी सायबिणी तुगे आमची राणी आयकोन गे माये तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयकोन गे माये तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून.